ओ पळय सपनेकार येता, ताचो प्राण काडुया. ओ ताचो दायजी या ताका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. हाच्या पयल्या वाचपान आनी दुसऱ्या वाचपान ह्यो दोन वळी खेरीत आमी आयकल्यात. हो पळय सपनेकार येता, हो पळय ताचो दायजी. आनी दोगांयकूय फर्मोण तेंच, ताचो प्राण काडुया, तांचो जीव काडुया, ताका जिवेशी मारुया. भाव भयणीनो, आयच्या काळार आमी जंय आसा तेन्ना हे सपनेकार खंय आसात, हे दायजी खंय आसात. जी परिस्थिती आयज आमची आसा, आमच्या गोंयांत जें कितें घडटा तातूंत आमी पळयल्यार दोन भाशेचे मनीस पळोवंक जाता. तसले दायजी ते सगळे आमी, जांची जमीन आसा, जांची घरां आसात, जांकां हें राज्य दिल्लें आसा, आमी दायजी. दुसरे वाटेन आसात सपनेकार. कोण ते सपनेकार? हे ते सपनेकार जे कोण गोंय सांबाळपाक आयज वावुरतात. तांच्या मनान एक प्लॅन आसा, गोंयचें निसंटोन जायना जावपाक आनी ह्या आमच्या दायजाची वाट लागना जावपाक. फुडली आमची पिळगा येवपाची आसा, तांचे पासत हें आमचें दायज सांबाळूंक सपनेपी थोडे जाण आसात. तांकां घडये आयज आमी एक्टिविस्ट म्हणटा, एनवायरमेंटलिस्ट म्हणटा, वो जायते जाण आमच्या गोंयांत जे उठलेले आसात गोंय सांबाळपाक, तांकां आमी म्हणूंक जातात सपनेकार. जें कितें पवित्र पुस्तकान आयज म्हणलां तें खरें जायना काय? हो पळय सपनेकार येता, ताका जिवेशी मारुया, असलें जाता. आनी जायते फावटी जे कोण मुखार सरलेले आसात तांकां आमी म्हणूंक पावता, मातशें कॅर घे, मातसो सांबाळ, ते मनीस बरे न्हू, ते राग काडीत. म्हाकाय जायतीं जाणां म्हणटात, फादर मातसो सांबाळ, फादर भिजमाकाचो उगडास आसा न्हू तुका, फादर भिजमाकाक मारून उडयलो. तुकाय ते कितेंय करीत, आमकां नाका तुका कितें जाल्लें. हो पळय सपनेकार येता, त्या सपनेकाराक जिवेशी मारुया. दायजी आसात थंयसरूय तेंच जाता काय? आयज दायजी आसात. आतां ह्या दिसांनी आमच्या चिकाली पंचायताचो हो आयलंड जो आसा, सान जासिंत आयलंड, ताचे विशीं जायती चर्चा जाल्या, जायतो बोवाळ जाला आख्या संवसाराक की हें दायज तांच्या हातांतलें काडून वचपाचें आसा. न्हयच फकत हो सान जासिंत आयलंड, पूण आमचे गोंयचे असले न्हंयचे दोगेर ज्यो 6 न्हंयो आसात, तांचे देगेर जे गांव आसात, जे जागे आसात, ते MPT जो पोर्ट ट्रस्ट आसा, तांकां आतां एक्स्ट्रा पावर मेळपाचो आसा, वो मेळ्ळा. जो नवो कायदो भायर सरला तातूंत हें सगळें दायज आमचें तें आपलें करपाचें आसात, प्रायवेट करपाचें आसात, आमकांच आमच्या दायजांतले भायर उडोवपाचें आसात. जशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, चल ताका धरया, आनी तांणी ताका मळ्या भायर व्हेलो आनी ताचो जीव काडलो. आनी हें दायज आमचें अशें तें समजलें. हेंच आमचें सगळें घडटा काय? आनी हेंच आमचें सगळें घडटलें काय? आनी असल्या वेळार आमी कितें करपाचें काय? हो प्रश्न आयज आमच्या मदल्या जायत्या जाणांक पडला. सपनेकारांकूय पडला आनी दायजी आसात तांकांय पडला. तशेंच जे कोण असल्यो मांडण्यो काडटात, जांकां आयज कुलवाडी म्हणल्यात ह्या शुभ वर्तमानान, तसले आसात. म्हणजे जांच्या हातान हें आमचें राज्य दिल्लें आसा, जांच्या हातान पदवी दिल्ली आसा, जे आपल्यो मांडण्यो काडटात तांकां नाच करुया, हें सगळें आमचें करुया, तेंच करपाचे प्रयत्न चल्लेले आसात. आनी ह्या कुलवाड्या मदें आयज आमचे आमदार मंत्री आसात, आयज आमचो चीफ मिनिस्टर आसा, आयज जे एनवायरमेंट मिनिस्टर आसात आमच्या राज्याचे आनी आमच्या देशाचे, ते आसात. जे उद्योगपती आसात, कॅपिटलिस्ट आसात, ते आसात. हें सगळें आमचें करून घेवया. सपनेकारांक ना करुया, दायजी आसात ते ना करुया, आनी हें सगळें आमचें करुया. हेय सपनां येतात. जाल्यार हांचें कितें जातलें जेजून प्रश्न विचारलो, तेन्ना लोकांन हो जबाब दिलो, तो आतां मळ्याचो धनी कितें करतलो? त्या नश्ट्यांचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फळ दितात तसल्यांक आपलो मळो कुंबळ्याक दितलो. हेंय जावपाचें ना काय? घडये आतां एलिसांवां येतात तेन्ना असलें जावपाचें आसा काय? भाव भयणीनो, आयज जें कितें घडटा तें पळोवन हें देवाचें उतर आयज आमकां नियाळ करूंक आपयता. खंयचे वाटेन आमी रावचें,
भिरांत घेवन भिवनूच रावचें काय आमचें दायज आमी मेळून घेवचें? आमची स्वप्नां जीं आसात आमच्या गांवां पासत, आमच्या राज्या पासत, आमच्या देशा पासत, आमचे फुडले पिळगे पासत, हीं स्वप्नां आमी साकार करचीं काय भिवून ती कुशीन दवरून खंय कोणशाक लिपोवन रावचें? हो आयज प्रश्न आमकां जण एकल्याक आसा. जाल्यार आयज ही कृपा आमकां मागुया हे मिसाचे भेटेन. आनीक ही खुर्साची वाट आयज आमी चल्ल्या, सेवाधर्म आमी चलोवंक आमकां हें दायज दिल्लें आसा. तेच भाशेन आमचें जिवीत चलोवंक आमकां हें दायज दिल्लें आसा. तर हें दायज आमी बरे भाशेन मानून घेवंक, तें समजूंक आनी जबाबदारी सांबाळूंक हे भेटेन आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया.